जी पणजी आयज दर पावसाळ्यान बुडटा ती कित्याक बुडटा ते तुमकां खबर आसा? ना जाल्यार ह्या प्रश्नाची जाप आमी तुमकां दितात। आमच्या ह्या स्पेशल रिपोर्टांतल्यान पणजी बुडपाक जबाबदार कोण, कोणे घाले ना लक्ष, पणजे न्हंयचेर वसलेली पणजी थोड्याशाच पावसान बुडटा तरी कित्याक, ह्या सगळ्याचेर भाष्य करपी पळयात गोमंतक टीव्हीचो हो खासा रिपोर्ट। पावसाची तशी तुम्ही आम्ही सगळीच व्हडा उमेदीन वाट पळयतात। मे म्हयन्यातूच मान्सूनाचो वेध लागता। मिरगाच्या पावसाक तर गोंयकार व्हडा उमेदीन मनयतात। मात पावस लागीं पावता म्हणटकच पणजेकारांक मातशें कच्च जाता आसुये। कित्याक काय म्हूण विचारता? पणजी बुडटली म्हण। पणजी कित्याक बुडटा ताची जाप पणजी महापालिकेक सुद्धा मेळ्ळी ना। मात आता स्मार्ट सिटी प्रकल्पाच्या अधिकाऱ्यांक हाची जाप मेळ्ळ्या। आठ दीस पयलीं स्मार्ट सिटीचें हांगा काम चालू आसा आनी स्मार्ट सिटी वाल्यांक एक खजानो सांपडलो। तर हो जो तुम्ही पळयता हांगा सकयल हो ड्रेनेज आसा आनी ही ड्रेनेज पोर्तुगीज कालीन ड्रेनेज, पोर्तुगीजा टायमाचेर ही ड्रेनेज बांदिल्ली। सो पणजे इतली वर्सां ही ड्रेनेज बंद नाशिल्ली कंप्लिटली, कारण ताका कोणाक खबर नाशिल्ली आनी पुरोवन कंप्लीट ब्लॉक जाल्ली। आनी पणजे इतले वर्सां फ्लडिंग कित्याक जाता हाजें कारण हांगा सांपडटा हें पळय, कारण ही ड्रेनेज पुरयल्ल्यान हें उदक सगळें पणजे भितर भरतालें आनी ताजे खातीरच पणजे एवरी इयर बुडटालें। सो हे केन्ना पुरयली कोणाक खबर ना। ही एटलिस्ट 100-20-30 वर्सां पयलीं आसपाक शकता। खरें म्हणजे म्युनिसिपालिटी कडेन सगळे हे प्लॅन आसपाक जाय, हे ड्रॉइंग्स आसपाक जाय खंय खंय ड्रेनेज आसा ती, आनी म्हाका दिसता कोणें केन्ना लक्षच दिलें ना। आनी अशें करून ही कंप्लीट ड्रेनेज आतां हांच्यान हे सगळें जे आल्टीन आसा, आल्टीनचे जितलें उदक आसा आनी पणजे जितलें पावसाचें उदक पडटा तें सगळें ह्या ड्रेनेजीच्यान डायरेक्ट वचून मांडवीन जॉइन जातालें। सो ही ड्रेनेज हांच्यान मांडवीच्या पर्यंत आसा, पूण ही कंप्लीट ब्लॉक जाल्या। इतली परिस्थिती जाल्या की ताजे मदीं आतां पणजे मार्केट बांदलां। सो इतली केअरलेसपणां म्युनिसिपालिटीन इतले वर्सां केल्लीं आसा। सो ही ड्रेनेज जवळ जवळ 1.5 मीटर खोल आसा। सो आमी इमॅजीन करपाक शकता त्या टायमाचेर मे बी 100 years बॅक ऑर 200 years बॅक ही जेन्ना तांच्यांनी ही सिस्टम तयार केल्ली तेन्ना प्रॉपर केल्ली आनी सगळें उदक कशें वतलें हाजी केअर घेतिल्ली। आतां ही एकूच ड्रेनेज न्ही, आतां तांकां आनीक सांपडल्या ड्रेनेज, आमी ती पळोवपाक या मागीर। मग अश्यो आनी कितल्यो ड्रेनेज सिस्टम आशिल्ल्यो कोणाक खबर ना। सो अशे तरेचे हे एक एक्सिडेंटल फायंड। आनी आतां हे स्मार्ट सिटी वाले आसा ते कंप्लीट सगळी ड्रेनेज आतां परत ओपन करपाक सोदता। ही बरी गोश्ट, पूण तांकां खूब बरी डिफिकल्टी जावपाक आसा, कारण कंप्लिटली हाजे वाटेर खूब कंस्ट्रक्शन जाल्लें आसा, चडशे फुटपाथ तयार जाल्ले आसा। तर सगळे फोडून ही परत ड्रेनेज रेडी करची पडटली। आनी खास करून हाजे वयल्यान ही मार्केट पणजे मार्केट जे बांदलां थंय तांकां कितें तरी वाट तयार करची पडटली। सो हे जर जाल्यो, ह्यो सगळ्यो ड्रेनेजीस रेडी जाल्यो जाल्यार म्हाका दिसता की पणजेचो फ्लडिंगाचो प्रॉब्लेम कायमचो सुटपाक शकता। पोर्तुगीजांनी पणजे गटार व्यवस्थेचे योग्य नियोजन केल्ले। उदक थेट मांडवी न्हंयत कशा पद्धतीन विसर्जित जातले हाचो अभ्यास करून ही गटारां पोर्तुगीजांनी बांदून घेतिल्ली। मात ती पुरिल्ल्यान आतां पणजी बुडटा। आतां आमी सुशिला बिल्डींग ते मार्केट पर्यंतचो जो रोड आशिल्लो त्या रोडा वयली ड्रेनेज पळयली। आतां आमी आयल्याक दुसरो रोड हो चर्च स्क्वेअर टू कस्टम हाऊस कडेन वता रस्तो। सो त्या रस्त्याचेर ह्या रस्त्याचेरय बी अशी 1.5 मीटर खोल पोर्तुगीज कालीन ड्रेनेज सिस्टम आसा आनी ही तांकां सांपडल्या। आनी ताजे खातीर ह्या दोन्ही रस्त्यांचे सद्याक तांणी काम बंद दवरलां, कारण तांकां ती परत सगळे खणून ते कंप्लीट, कारण ते कंप्लीट पुरवल्ली आसा आनी ताजे वयल्यान कितें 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 लेयर्स आयल्या कितलेशेच ते खणून तांकां परत 1.5 मीटरचो ड्रेनेज तयार करपाचें आसा आनी डायरेक्ट व्हरून मांडवीन सोडपाचें आसा। सो ताजे खातीर दोन्ही रस्त्यांचेर काम बंद दवरलां। आनी हे दोन्ही जेन्ना हें काम जातलें आनी दोन्ही ड्रेनेज सिस्टम जेन्ना सुरू जातल्यो तेन्ना आनी त्या शिवाय आनीकूय कितल्योश्योच अश्यो ड्रेनेज सिस्टम पॅरलल आसपाक शकता, कारण हो आतां हे जाले 2 रोड, तर तशें आनीकूय आसपाक शकता, पूण तांकां अजून ती मेळूना। सो हाजे खातीरच हे जे सगळें ब्लॉक जाला म्हणून पणजी वर्सान वर्स बुडटाली। आनी हे जर सगळे ड्रेनेज सिस्टम तांणी सोदून काडून जर तांणी परत केले जाल्यार खऱ्या अर्थान पणजी स्मार्ट जातली। आनी हाजो अर्थ असो की आमचे हाजे पयलीं जे एडमिनिस्ट्रेशन आशिल्लें इवन पोर्चुगीज टायमाचेर दे वर मच स्मार्टर दॅन टुडेज
इंजिनियर्स आनी पण CCPची जे एडमिनिस्ट्रेशन आसा, कारण तांकां हें खबरच ना हें आसा म्हणून, ड्रॉइंग सुद्दां आसपाक शकता हाजे भितर. सो ताजे खातीर ही जाता तितले बेगीन ही ड्रेनेज सिस्टम रेडी करून पणजेचो जो फ्लडिंग जावपाचो जो प्रॉब्लेम आसा तो कायमचो सॉल्व जावपाक शकता. स्मार्ट सिटी प्रकल्पा वरवीं पणजेत काम सुरू आसा. हे काम करतना पोर्तुगीज काळांतली ही 2 गटारां मेळ्ळ्यात. महत्वाचे म्हणल्यार ही पुरिल्ली गटारां परत सारकी करपाचो निर्णय स्मार्ट सिटी प्रकल्पाच्या अधिकाऱ्यांनी घेतला. तशें जायत जाल्यार पणजी पावसान बुडची ना हें मात खरें. पणजेच्यान सिनियर जर्नलिस्ट नीरज नायका सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक TV.